विरोधी कशे साथ दिता, NGOs कशे साथ दिता। जे नायलॉन 66 जाले थंय एक बळी घेतलो तुमी, आज तसोच बळी घेवपाक हे वयता अशें दिसता म्हाका। आनी तेजी वाटचाल आयज जावंक लागलेली आसा आनी हें आंदोलन तीव्र जातलें हें डिपेंड आसा सगळें। आयज जशें हांवें उलो मारलेलो आसा हेज्या पयलींच खंय तरी न्याय दिवपाची गव्हर्मेंटान हें करता, नाल्यार कितें जर हांगा वायट घडलें हेजो जिम्मेदार सगळो हो सरकार आसतलो। जें काम हेंकां आमी काडून दिल्लें हे बोमकारांनी हो हायवे नाल्यार हेंच्या हातीन केन्नाच पडचो नासलो। आनी एक तुमचे कडेन नमूद करूंक सोदता, आयज गडकरी जर सांगता हांगासर पयशे एक्स्ट्रा घालचे पडटले, कित्याक आयज पयर आमकां विजय सरदेसायनूय तुमच्या फुड्यान मांडला की बायपास काडलो जाल्यार ताका पयशे खर्च जातले म्हणून। कमलनाथान त्या टायमाचेर काँग्रेस सरकारा कडेन इतले बलाढ्य अशें नासले अशी काँग्रेस, पूण त्या टायमाचेर 66 करोड बायपासाचेर बोमांक घातले, हे तेजे उपकार आमी विचारूंक पावचे ना। आज जर काँग्रेसचो कमलनाथ हांगा बायपास काडपाक पयशे घालता आनी इतलो येदे व्हडले बलाढ्य अशे हे पार्टी म्हणटा जाल्यार हेंकां हांगा 2-1 मिटराचो स्ट्रेचाक जर बायपास काडूंक जायना जाल्यार हितून मोठे षडयंत्र कितें तरी ह्या आमदारांचें आसा, म्हणूनच हो गांव काबार करूंक उठलेलो आसा। एका बायपास काडटले जाल्यार वाट आसा, ऑलरेडी बायपास काडलेलो ह्या आमदारान वयर काडला, तेजें उत्तर ह्या बोमकारांक हेणी दिवचें पडटलें।